बहुनी बनीनो नमस्कार सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमका या कार्मेल बायबल क्लासिक मोगाचो स्वागत. आज आम्ही उत्पत्ती ग्रंथच्या तिसऱ्या अध्यायांत आसा. कशें देवसारान आदाम आनी येवेक नाडलें आनी आदाम आनी येवेन कशें मूळ पातक आदारलें आनी ताचो परिणाम कशें आजून आमी सोसून आसा म्हणून कालच्या क्लासींत आमी शिकल्या. आज तिसऱ्या अध्यायाची सातवी बोळ आनी उपरांतल्यो संती आमी समजूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भणीनो, सैताना विशयंत उलयत आसतना इजाया प्रवादेच्या ग्रंथांत एक अप्रुबायचें उतर सांगलेलें आसा. आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 12-14 पेज नंबर 13-11 हे येदळचो आमी पळयला, पूण आनी एका अर्थान आमी ते समजूंक प्रयत्न करया. 12-14 सकाळींच्या नेकेत्रा फांत्याच्या पुता तूं कसो आकाशा वयलो सकला पडलोय. राष्ट्रांचेर जैत वेल्लो तूं कसो धरणीक शेवटलोय. तूं तुज्या काळजांत म्हणटालोय, हांव आकाशार सोडतलो. देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव सिंहासन दवरतलो. उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपाप्रास उंच सोडतलो, महोन्नत सारको हांव जातलो. आतां इजाया प्रवाद्यान हो प्रवाद केल्लो आसा बाबिलोना विशीं. पूण बाबिलोन इतल्या हांकारान भरिल्लो गे, बाबिलोन म्हळ्यार देश, इज्रायल पोरजेक आपणाचे बंदडेन दवरलेलो, तो एका सैतानाक सर केला. आनी थंयसर बाबिलोनाचे नडते आनी मनोभव आनी सैतानाचे नडते आनी मनोभव एकच जावन आसा. पळया तो कितें म्हणटा म्हणून, I will scale the heavens. हांव आकाशार सोडतलो. देवा विरोध सैतानान म्हणची उतरां. दुसरें, I will set my throne higher than the stars of God. देवाच्या नेकेत्र प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. तिसरें, उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. आय वील सीट ऑन द माउंट ऑफ असेंब्ली, म्हणजे देवाचे आस्थान. हांव कुपाप्रास वयर सोडतलो. आय वील क्लायम अबाव द क्लाउड्स, महोन्नत सारको हांव जातलो. आय वील रायवल द मोस्ट हाय. पळोवंक गेल्यार पांच हांकाराचीं उतरां देवसराची हांगासर आसात. आनी इगर्जमतेचे सुरविल्ले याजक, जे कोणाक आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, आय वील हांव करतलो म्हणून पांच पोटी सैतानान सांगिल्ल्या ह्या उतरांचेर जेजूच्या पांच गायांनी जैत जोडले म्हण. पळया सैतानाच्या ह्या पांच
హంకరచ్చా ఉత్తరాంక జేసును కుర్సవైలా అప్నచ్చా పాన్స్ గయము కాంత్ర తనే సుల్విలేము కైన్సర్ తె పాన్స్ గై దోను తచా హతాంచేర్ దోన్ తచా పాయాంచేర్ అని తక్లెచేర్ కంట్యాసు ముక్కుడ్సన్ సిల్లే వరువి జల్లే గాయి సత్వి వోడు తెద్న తంచే దొగాయించే దోళే ఉక్తే జలే అని ఆపును విణి అసాత్మును తంక సొంజలే దెకున్ తాణి అంజురచా రూకాచి పానాగుంతును తీ ఆప్ల్యా పెంగటాక్ బంద్లి అతను కేదేం జలే పుళ్ళే మగాడు బౌను నిబడినో ఏదోళు మునసరు దేవాకు తీ పొళోన్ అసల్లో మనోభావు వా దీస్ట్ అత పాడు జాత వా దేవాకు పొళోన్సో తన్సో దిస్టవో అత దుసరోత్స జాత పత్కానికి తెంకెలాంగి మనారు తంచి దీస్ట్ వంకటి కెలియా వా దీస్ట్ గైరీ కెలియా ఏకమేక తై అసుల్లో మోగో ఏకమేక తై అసుల్లో గౌరవ అత కాముప్పణాన్ బొద్లలా లవ్ అండ్ రెస్పెక్ట్ బికేమ్ కంటామినేటెడ్ బై లస్ట్ అదం అని ఏవేక్ ఏదోళమున సరు కుర్పేను నెటైలలే కుర్పేచా వస్త్రాంతంక పంగ్రైలలే పునాత కితెంగెలాంగి మనారు యా పత్కాను తంచితే అసల్లే దైవీక్ బుర్గ్యాపోన్ డివైన్ సన్షిప్ అని డాటర్షిప్ అనే కడ్లా అని తంక నగ్నే గెలా నగ్నే నై కుడిన బగార్ నగ్నే తంక అత్మ్యాన్ అత్మ్యాన్ అత హంగసరు కితే సంగ్లాంగి మనారు తి విన్ గి అసాత్మన్ సంగ్లా ఇంగ్లీష్ అంత హకా నే కెడ్ ముంటాది ఎన్ఏకేఈ డి పుణపొయా హో శబ్దు హచ పొయిలే అయిలా దుస్ర్యా అధ్యాయంత్ 25 సెకండ్ చాప్టర్ వర్స్ 25 దాద్లో అని బాయిల్ దొగాయి విన్ గి అస్లి పుణ తంక లర్జ్ దిసనత్లి అత హంగాయి ముళా ఆపుణ్ విన్ గి అసాత్ పుణ తంక సొంజలే హిబ్రూ భాషే కామి గెలారు హిబ్రూ భాషేచ్చా బైబుల్ అంత దుస్ర్యా అధ్యాయంత్ విన్గో మున్ సంగల్యా శబ్దాక్ అని యా తిస్ర్యా అధ్యాయంత్ విన్గే మున్ సంగల్యా శబ్దాక్ డిఫరెన్స్ అసా ఎక్కిచ్ రీతి సో శబ్ద వాపర్లలో నై దుస్ర్యా అధ్యాయంత్ విన్గో ముళ్ళ్యాక్ ఆరోమ్ మున్ శబ్ద వాపర్లా ARON అని హంగసర్ తిస్ర్యా అధ్యాయంత్ విన్గో ముంటానా ఏరోమ్ ERON అని యా తిస్ర్యా అధ్యాయంత్ సత్వ్యా ఒళింత్ దవ్యా ఒళింత్ అని ఇక్రవ్యా ఒళింత్ విన్గో వా విన్గి ముళ్ళో శబ్దు వాపర్లా నేకెడ్ ముళ్ళో శబ్దు వాపర్లా అత హొత్సు శబ్దు ముంజే ఏరోమ్ తిస్ర్యా అధ్యాయం వాపర్లలో శబ్దు అన్యకే గడని వాపర్లా ते कहेंगे म्हणल्यार द्वितीय नियम पुस्तकांत बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 47 टू 48 थंयसर कशें वापरलां पळया 47 टू 48 तुवें सर्व जिन्सांचे समृद्धे वरवीं तुका संतोश आनी आनंद भोगिल्ल्या दिसांनी सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा केली न्हय देखून तूं भुकेन थानेन विनगेपणान आनी दुबळीकायेन वळवळून सर्वेस्पर
तुझे विरोध धड़ता त्या दुस्मानाची सेवा करतलोय, तुझो नाश करी पर्यंत लोंकडाचे जू तो तुझ्या खांदार घालतलो। आता ही उतरां कोणा विशयन सांगल्यान घे म्हळ्यार सुरवेच्या इज्रायला विरोध म्हणजे फस्ट जनरेशन ऑफ इज्रायल। पळया थंयसर द्वितीय नियमाचो पुस्तक 28 चॅप्टर ताचे फस्ट टायटल आसा पळया विदेयपणा खातीर आशिर्वाद। ताचे उपरांत 15 चॅप्टर कडेन टायटल दिला शिराप म्हणजे देवाक अविदेय जाल्ल्यांक दिल्लो शिराप। कोलो शिराप तो इजिप्ता तावन इज्रायल पोरजा बसयल्या गांवाक पोयन करता आसतना ते कोणें सुरवेर पोयन केल्लें पळया तांकां आमी फस्ट जनरेशन इज्रायलायट्स म्हणटात। ते मरुभुमीन अंतरले, कित्याक अंतरले? देवा विरोध ते उपराटले देखून। आनी अशें देवा विरोध उपराटले देखुनू तांकां बसयल्ल्या गांवाक भितर वचूंक जालें ना। एका रितीन नव्या एदेनाक तांकां वचूंक जालें ना। तेंच हांगा नागडेपण सांगलेलें आसा। हांगासर आदाम आनी एवेक तांणी देवा विरोध पाथक आदारलें देखुनू तांकां भुमी वायकुटावन भायर घालें। तोच शब्द द्वितीय नियमन पुस्तकान वन वो सांगचे मुखांत्र इज्रायल पोरजेक फस्ट जनरेशन ऑफ इज्रायलायट्स तांकां बसयल्या कानान देशाक दूद आनी मोवळच्या त्या देशाक वचूंक जालें ना, कित्याक म्हळ्यार ते देवा विरोध उपराटले। भुईमुगाळ भोवन आनी भणिनो, आदाम आनी येवेन देवाक विदेय जावंक तीं पाटी सरलीं। तशेंच द्वितीय नियम पुस्तकांत आमी पळोवचे प्रमाणे इज्रायल पोरजा, इज्रायल पोरजा आमी आतांची पोरजा। आनी केदना कुमसाराच्या सक्रमेंतांत आमचें पातक वळखूंक आनी त्या पातकांचें प्राजीत करूंक आनी देवाते फाटीं येवंक केदळां आमी नेगारतां गे, तेदना आमी सालवासांव होगडावन घेता। तें जावन आसा आमचें एदोन। पळया सुरवेचें एदोन, एदेन म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां सँक्चुरी ऑफ गॉड, देवान आनी मनशान भेटचो तो जागो आसलो। उपरांत एदोन जावन आसा बसयल्लो गांव आनी इज्रायल पोरजेन देवा विरोध उपराटली देखून तांकां थंयसर वचूंक जालें ना। आनी आमी जर आमच्या काळजांत हट धरता जाल्यार, देवा विरोध आमी उपराटता जाल्यार आमकांय देवान बसयल्लें एदेन म्हणजे सालवासांव मेळचें ना। उडास आमी दवरया। उपरांत आतां तांचे थंय आसलें तें इनोसेंस, तांचे थंय आसली ती कृपा, तांचे थंय आसलें तें नितिवंतपण आतां तांणी होगडावन घेतलें। आनी कितें जालें तांकां? तें होगडावन घेतिल्लेंच तांकां लज दिसली। पयलींय ती विणगी आसली वस्तूर न्हेसनातली, आतांय ती वस्तूर न्हेसून नात, पयलीं लज दिसनातली पूण आतां तांकां लज दिसली। आतां एक सवाल, तांणी फोल्ड केलें, खंयचें फोल्ड केलें? आमी म्हणचे आसा एप्पल म्हूण, निजा की एप्पल गी? कितें म्हणटात तुमी? देवान आडवरलेलें फळ खंयचें म्हणून कोणाकय कळीत ना, नो वन नोज। लातीन भाशेन एक शब्द आसा मालूम म्हूण, MALUM, हाका दोन अर्थ आसात, एक अर्थ एप्पल आनी एक अर्थ पाड म्हूण।
तरीकन संप्रदाय ये आड वर ले फोड़ एप्पल संगले आसा पुन मुखर भोवन निबणी नो बाइबल शास्त्र प्रकार जर तो रूख आसा जाल्यार तांतून आसले फिक ट्री म्हणटात ते अंजूर असो रूख म्हणून कितें म्हळ्यार इन द सिक्रेट स्क्रिप्चर द फिक ट्री बिकेम अ सिंबल ऑफ द ओल्ड कॉवनंट पीपल ऑफ गॉड एस्पेशली द ओल्ड कॉवनंट पीपल ऑफ गॉड इन रेबेलियन एंड अंडर गॉड्स जजमेंट पवित्र पुस्तकांत या अंजूराच्या रुखाक आनी फळाक देवा विरोध उप्राटलेल्या इज्रायल पुर्जेक सरी केला नवे तेस्तमेंतान जाल्यार आमी पळयता जेजू अंजूराच्या रुखा सरशी गेल्लो आनी तांतू फळ नातले देखून ताणें थंय शिरापलेलें म्हणजे आमकां सुमेस्त जावं न्हू देव एक फळ आशेता आनी आमकां ताणें एका उद्देशा खातीर रचलेलें जावन आसा आनी केदना आमी तें फळ दिवंक शकना तेदना आमी ताचे मुखार रावूंक योग्य न्ही आतां 8-13 मुखल्या वळींनी 8-13 वळींनी द सीन इज रिवील्ड पातक उगडापें केलां वाचया आमी तेदना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली आतां हांगा म्हळां पळया देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक म्हळ्यार हेच एका निर्दिश्ट वेळार म्हूण अर्थ न्ही सकाळची 8 गी 9 गी तशें म्हूण अर्थ न्ही बुरलाक हांगासर थंड म्हणल्या शब्दाक हिब्रू भाशेंत रुहा म्हणलो शब्द वापरला रुहा म्हळ्यार ब्रेथ ऑफ गॉड देवाचो आत्मो देवाचो स्वास आतां देवाच्या हाजीरपणा विशयंत ह्या आदाम आनी एवेक लिपोवन आसलेल्यांक कशें कळटा ताच्या आवाजा मुखांतर ताच्या आवाजा मुखांतर एलोहीम यावे तोटान चलोवन आसतना ताच्या आवाजा मुखांतर तांकां थंयसर कळटा आतां ताचो आवाज तांकां आयकलो वा इंग्लिशांत हियरींग द वॉयस ऑफ गॉड हियरींग द वॉयस ऑफ गॉड ह्या पेंटेट्यूक बुकांत म्हणजे सुरवेच्या 5 बुकांनी हियरींग द वर्ड ऑफ हियरींग द वॉयस ऑफ गॉड आनी गॉड वॉकिंग देवान चलचें जायते पोटी परतून परतून आमकां आयकूंक मेळटा आनी देवाचो ताळो आयकून वा देवाचो आवाज आयकून आदामांनी येव भियेली ती लिपोवन रावल्ली ती भियेली तशेंच ड्युट्रोनॉमी बुकांत आमी पळयता द्वितीय नियम पुस्तकांत देवाचो ताळो आयकलो म्हणून सुमार 14 पटी सांगलेले आसा 14 पटी सांगलेले आसा प्रतीक जावन खंयसर द्वितीय नियम पुस्तकांत हांगा वाचया आमी निर्गमन ग्रंथ चॅप्टर 19:16 तिसऱ्या दिसा फांत्या फरार गोडगोडो आनी झगडाणें जालें एक दाट कूप पर्वताचेर आयलें आनी कोंबाचो व्हड आवाज आयकलो तंबांतलो सर्व लोक भियान तरतरलो देवान सिनाई पर्वताचेर देवन येवचें दृश्य आनी थंयसरी लोक भियेता आतां पळय म्हाका भोवन निबडिनो देवान रूख रोसलोलो एक बेसांव जावं आनी थंयसर आसल्या रुखांतलीं फळां खावंक देवान आशिर्वाद दिल्लो
होइगिनी आणि तेंसर असलो जीवित स्वरू को स्वरू बेसमाचे संकेत पण आता पुढ्या होरू को तंका पत्का करण जाता आणि ती रुखा पटल्यान लिप्ते असत. उघडापण ग्रंथांत पुढ्या बायबलच्या सुरवेच्या बुकार एक रूख असा आणि बायबलच्या अकरेच्या बुकांती आम्ही एक रुखाक पळयता. रेव्हलेशन चॅप्टर 22:2 उघडापण ग्रंथ 22:2 तेदवान देवदूतान म्हाका जिवितच्या उदकाची न्हय दाखयली. स्फटिक बरी जळजळताली. देवाच्या आणि ते शिळयेच्या शियासनातावून देवून येऊन शहराच्या रस्त्या मधल्यान ती वाळताली. न्हयचे दोन्ही कुशीनी जिवितसो रूख असलो. पळय थंयसर जिवितसो रूख असते आमकां दिसून येता. म्हणजे जे कितें हांगासर सुरवेर देवान मनशाक दिल्लें तें बेसांव मनशान होगडायलें गे तें बेसांव पोरत्यान देवान दिवचें नवी सृश्टी रचचें आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो 9th verse आणि विचारले तू खंय आसाय तू खंय आसाय. ताणे जाप दिली तू बागेन चलताना तुझो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आणि लिपलो. आता मुखार भोवन न्ही बडिनो ती कित्याक देवाक भियेली. येदोळ म्हणसर देवाक भियेनातली आता कित्याक ती भियेली. हांवें येदोळच म्हणे पातकान तांची दिश्ट गैरी केल्या वा डिस्टॉर्टेड इमेज म्हणतो आम्ही. थोडे कडेन तुम्ही अशें पळयलं आसतले आरसे असतात मिरर आणि त्या आरस्या मुखार रावल्यार तुम्ही एकच मोठे दिसतात राक्षसा बरे वा बारीक मनशा बरे दिसतात. पण तुम्ही अशें पळयताना नॉर्मल असतात पण त्या आरस्या मुखार रावताना तशें दिसतात ताका डिस्टॉर्टेड इमेज म्हणतात. आमचेच जिवीत वा स्वरूप कुरूप जाल्ले बरे. तशें आतां ह्या सैतानान पातका वरवीं कितें केलां गे म्हळ्यार देवा विशयंत मनशाचें चिंताप आसलें ती दिस्त आसली आतां गैरी केल्या. येदोळ म्हणसर देवाचें बेन तांकां नातिल्लें आतां देवाचें बेन दिसता. येदोळ म्हणसर तो एकलो मोगाळ बोक्सानेसो आनी काकुळदार देव आसलो पूण आतां कितें जाता कंट्रोलिंग डिमांडिंग आणि जलस. मनशांक पळयल्यार ताका राग येता ताका कंट्रोल करचें म्हूण बघता तांचे तावन तो जायतें आशेता. अशें कोण चिंतात आदाम आनी येव चिंतात कशें पातका वरवीं. आतां पळया देवान मनशाक 4 सवालां विचारलीं. खंयची पुरा वेर आर यू तूं खंय आसाय. हू टोल्ड यू दॅट यू वेर नेकेड तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें. हॅव यू बीन ईटिंग फ्रॉम द फोबिडन ट्री. हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें. तुवें कित्याक अशें केलें हें तुवें कित्याक केलें 13th verse 4 सवालां. आतां देवान विचारलेल्या ह्या 4 सवालांचो अर्थ आमी समजचे. वेर आर यू तूं खंय आसाय. verse 9 तूं खंय आसाय. आतां तूं खंय आसाय म्हळ्यार खंयच्या बोल्या पोंदा आसाय म्हूण गे. देव सर्व जाणार जाल्यार देव सृश्टेचो रचनार जाल्यार ताका आतां कळीत ना गे आदाव खंय लिपला म्हणून खंयच्या रुखा फाटल्यान खंयच्या बोल्या फाटल्यान आसा म्हणून. खंडीत जाणा तो खंडीत जाणा. पुणून ते सवाल विचारचे मुखांत देव विचारता की म्हज्या आनी तुज्या संबंदांत तूं खंय आसाय. म्हज्या आनी तुज्या आत्मीक संबंदांत तूं
खंय आसा हे? वेर आर यू इन युअर रिलेशनशीप वीथ मी? येदोळ म्हणसर म्हज्या लागीं आसलोय, आतां कितले पयस तूं पावला हे? दुसऱ्या सवाल खंयचे? तूं विन गो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? ग्रेस्ड मनशां ती आतां कितें जालां? डिसग्रेस्ड जाल्यां. अत्मीक धूपण, अत्मीक पुताचे हक्क तांणी होगडायला. म्हळ्यार तूं आतां कुरपेन भायर पडलाय म्हणचो अर्थ. तिसरें सवाल पळया. हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? म्हळ्यार तांणी केल्लें पातक वळखून घेवंक देव तांकां आपयता. एक्नॉलेजमेंट ऑफ सीन, आपणें पातक केलां म्हूण वळखूंक देव तांकां आपयता. आनी चवथें सवाल, हें तुवें कित्याक केलें? आतां फाटीं आपणाशी येवंक देव तांकां आपयता. फाटीं आपणाशी येवंक देव तांकां आपयता. भोवन निपणिनो, देवान विसरलेलीं हीं चार सवालां आमच्या कुंभसाराच्या सक्रामेंताचेर उजवाड फांगतात. कुंभसाराच्या सक्रामेंताचेर, सॅक्रमेंट ऑफ कन्फेशन ऑर रिकन्सिलिएशन. पळया, पयलें सवाल, तूं खंय आसाय गे म्हूण. आदवान येवेक विचारलें, तूं खंय आसाय गे म्हूण. कुंभसाराक तयारी करता आसतना आमी आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक आसा, एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स. आनी आमी पळोवंक आसा, हांव म्हज्या आनी देवा मदल्या, म्हज्या आनी पेल्या मदल्या संबंदान खंय आसा. वेर एम आय इन माय रिलेशनशीप विथ गॉड एन्ड माय रिलेशनशीप विथ माय नेबर. पयलें हंत कुंभसाराचें एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स. दुसरें सवाल पळया, तूं विन गो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? दुसरें सवाल, हांव विन गो जालां म्हूण वळखून घेवचें. एडमिशन ऑफ सिन्स, वय देवा हांव पयस पावलां. हांवें तुवें म्हाका नेटयल्लें ते काकुळतीचें वस्तूर, ते नितिवंतपणाचें वस्तूर, ते कुरपेचें वस्तूर हांवें वगडायलां. सो सेकेंड स्टेप ऑफ कन्फेशन इज एडमिशन ऑफ सिन्स. आनी देव ताका दुसरे पोटी आपयता ताचें पातक वळखून घेवन. तिसरें पळया, हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? म्हणजे एकाउंटेबिलिटी. वय हांवें हें पातक केलां, हांवें जाय जाय म्हूण केलां, म्हज्या स्वंत कुशीन केलां. केल्ल्या पातकांक जबाबदारपण घेवचें, टेकिंग एकाउंटेबिलिटी. पळया थंयसरी देव तांचें पातक वळखून घेवंक आपयता. जायते पटी कुंभसाराक वेता आसतना मंगळ भोवन आनी भिणो, आमी मायन सुनेचें, सुनेन मायचें, घोवान बायलेचें, बायलेन घोवाचें, भुरग्यांनी आवय बापायचें, आवय बापायनी भुरग्यांचें पातकां सांगचें आसा. ना, तें न्हय. कुंभसार म्हजीं पातकां, हांव पातकी म्हूण वळखून घेवचें. हांगासर देव तेंच तांणी केल्ल्या पातकाक एकाउंटेबिलिटी, जबाबदारपण तो आशेता. आनी अखेरेक, हें तुवें कित्याक केलें? देव ह्या सवाला मुखांतर ताचें पातक वळखून त्या पातकाक पाटी परतोंक तो आपयता. टू रिपेंट देयर सीन, एक्ट ऑफ कंट्रीशन. पातकाक पाट करता, देवा तें येता म्हणून वळखूंक. पळय म्हगेलो भोवन आनी भयणो, आमच्या कुंभसारांतली चार प्रमुख हंतां आमकां हांगासर मेळटात. देवान आदवानी एवेक विचारलेल्या त्या सवालांत फस्ट एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स, तूं खंय आसाय, अंतस्करणाची झडती. दुसरें, तूं विण गो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? एडमिशन ऑफ सिन्स, पातकां वळखून घेवची. तिसरें, हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलांय कितें? आदारलेलीं पातकां वय हांवें आदारल्यान म्हणून ताका जबाबदारपण घेवचें. आनी चवथें, हें तुवें कित्याक केलें? कंट्रिशन. आनी मुखार पातक करना म्हणून निचेव करचें. भोवन भयणो, इतल्या रे
ಐಚಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಮಿ ಸುಂಪೋಯ ಮುಕ್ಲೆ ಕ್ಲಾಸಿಂದ ದೇವಾನ ವಿಸರ್ಲೆಲ ಸವಲಾಂಗ ಅದವನ ಯೋ ಕಶಿನ್ ಜಾಪ್ತಿ ತಾತ ಅನಿ ತಾನಿ ಆಧಾರಲೆ ಪತ್ಕಾ ಕುಸುಲ್ಲೋ ಪರಿಣಾಮ ಒನ್ಬೋಕ್ಕರುಂಕು ಪೌತಾತ್ ಮಳೆ ಅಮಿ ಪಡೋಯ ತರಾಜ ಈ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಕೇರ್ ಕರ್ತಸ್ತನ ಅಮಿ ದೇವ ಮುಕಾಳ ಅಮ್ಗನ್ಸ್ ಹಡಿಯಾ ಮೊಗಳ ಬಪ್ಪ ಐಸು ದೀಸ್ ತುವೇಮ್ ಕ ಫೋವ ಕೆಲ್ಲೆ ಕತೀರ್ ಅಮಿ ತುಕ ಅರ್ಗಂದಿತಾವ್ ಐಚಾ ಯಾ ಕ್ಲಾಸಿ ಮುಖಾಂತರ ಕಶೆ ಅಮಿ ತುಜೆ ತಾವನ್ ಪೊಯ್ಸ್ ಗೆಲ್ಯಾರಿ ತು ಅಮ್ಕ ಪಾಟಿ ತುಜೆಶಿ ಹಡ್ತಾಯಿ ಮುಣ ಅಮಿ ಸುಮಜೋನ್ ಗೆತ್ಲೆ ಹರಿಯೇಕ್ ಪೋಟಿ ಕುಂಸರಚಾ ಸಕ್ರಮೆಂತಾಂತು ತು ಅಮ್ಕ ಆಪಯಿತಾಯಿ ತುಜೆಶಿ ಯೋಂಕು ಅಮಿ ಕೆಲ್ಲೆ ಪತ್ಕಂಚೆ ಬೊಕ್ಸನೆ ಮಗೋಂ ಅನಿ ಜೀವಿತ ಬದ್ಲೋ ಯಾ ಪೋಣೆ ಅಮಿ ಗಂಭೀರ್ಪಣೆ ಕೇಂಕ ತುಜ್ಯ ಮೊಗಾಕ್ ಸದಾ ಸ್ಪಂದನ್ ದೇವು ತುಜೆಶಿ ಯೋಂಕು ಅನಿ ತುಜೆ ಸಂಗತ ಸದಾಂಸ್ ರಾವೋಂ ತು ಅಮ್ಕ ಫವಕರ್ ಐಚಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಐಕಲ್ಯ ಅಮ್ಕ ಸುಮೇಸ್ತಾಂ ತುಜ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಿಂಬರ್ ತುಜ ಬುತರ್ ನೈ ಮಾತ್ರ ಐಕೊಂಕು ತೆ ಅಮ್ಚ ಜೀವಿತಾನ್ ಪಾಳುಂಕಿ ಆಧಾರ ದೇ ಯಾ ಕ್ಲಾಸಿನ ಭಾಗ ಘೇತಲೆ ಸಕ್ಕಡಾಂಕ ತುಜ ಕುರ್ಪೆ ದೇಣೆ ಅನಿ ತು ಬರ್ ಅಮ್ಚ ಮಿಸವಾಂತ ಆಧಾರ ದಿತಲೆ ಸಕ್ಕಡಾಂಕ ತುಜ ಆಶೀರ್ವಾದಾನೆ ತಂಚ ಜೀವಿತ ಸೊಬೈ ಐಸು ದೀಸ ಐಚಿ ಕಾಮ ಸಕ್ಕಡ ತು ತುಜ ಬೈಸಾವನಿ ಬರ್ ಯಾ ಮಿ ಮಾಕ್ತಾವ್ ತುಜ ಪುತ ಜೇಸು ಚೇ ನಾವೆ ಆಮೆನ್ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಗೋರ್ ಗೆಯಾತ್ ಸರ್ ಪುದ್ವೇದಾರ್ ದಿಯು ಬಾಪ ಪೂತ್ ಅನಿ ಪವಿತ್ರತ್ಮೋ ತುಮಚೇರ್ ಆಪಲೋ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕಲೋ ಆಮೆನ್ ಹಾಂ ಫಾದರ್ ಸ್ಟೀವನ್ ಪೆರೇರಾ ಕರ್ಮೆಲಿತ್ ಯಾಜಕ್ ಈ ಕ್ಲಾಸ್ ಯೂಟ್ಯೂಬಾರ ಕರ್ಮೆಲ್ ಬೈಬಲ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಮುಳ್ಯ ಚಾನಲಾರ್ ಮೆಲ್ಟಾ ತೈ ಹೊಸ ತುಮಕ ಆದ್ಲೋ ಕ್ಲಾಸ್ ಮಿತ್ಸಲ ದಲರ ತೈ ಸರ್ ತುಮಕ ಸಕ್ಕಡ್ ಮೆಲ್ಟಾ ತ್ಯಾ ಚಾನಲಾಕ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕರ ಈ ಫೇಸ್ಬುಕ್ಕಾಗ ತುಮಿ ಗೆಲ್ಯಾರ ತೈ ಸರ್ ಕರ್ಮೆಲ್ ಬೈಬಲ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಮುಳ್ಳಿ ಪೇಜ್ ಅಸಾ ತೈ ಸರಿ ತುಮಕ ಯೋ ಸಕ್ಕಡ್ ವಿಡಿಯೋ ಮೆಲ್ಟಾತ ಜರ್ ವಾಟ್ಸಪರ್ ತುಮಕ ಜಾಯ ಜಲ್ಯಾರ ತುಮಚೆ ನಾವ್ ಅನಿ ಗಾಂವ್ ಮಾಕ ವಾಟ್ಸಪ್ ಕರ ಮಜೆ ನಂಬರ್ ಅಸಾ 9481263229 9481263229 ಪಲ್ಯ ಪರತ್ ಮೆಲ್ಟಾ ಮೊಗಸೋ